नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला फाटल्या 12 वर्सांत भारत देशान लक्षणीय उदरगत केल्या. केंद्र सरकार आनी राज्य सरकार हांच्या डबल इंजीन सरकाराच्या माध्यमांतल्यान गोंय सरकारान विंगड विंगड उदरगतीची कामां पुराय केल्यात, अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. सांखळे रवींद्र भवनान काल जाल्ल्या स्वयंपूर्ण गोंय अंतर्गत जनकल्याण शिबिराच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री उलयताले. विकसीत गोवा 2037 सपन पुराय करपा खातीर गोंयकारांनी विशेश करून तरणाट्यांनी सहकार्य करपाची गरज आसा, अशें तांणी मुखार सांगलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, केंद्रीय नुस्तेमारी मंत्री राजीव रंजन सिंग, नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार आनी कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार हांच्या हाजिरेंत प्रधानमंत्री मत्स्य संपादन येवजणे खाला कोला सालेरी हांगा एकत्रीत आधुनीक दर्यादेगेवेल्या नुस्तेमारी गांव प्रकल्पाचो बुन्याद घालतले. ही कार्यावळ आज सकाळी 11 वरांचेर श्री विठ्ठल रखुमाई देवस्थान सालेरी कोला हांगा जातली. केंद्रीय अल्पसंख्याक वेवहार आनी संसदीय वेवहार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी काल गोंयांत अल्पसंख्याक कल्याण येवजणां विशीं चड जागरूकताय करपाची आनी ताचो लाव घेवपाची गरज उक्तायली. दक्षिण गोंयांतल्या केळशी हांगा गोंय राज्य अल्पसंख्याक वित्त आनी उदरगत महामंडळ वतीन आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत नॅशनल मायनॉरिटीज डिव्हलपमेंट अँड फायनान्सीस कॉर्पोरेशनाच्या लावार्थ्यां वांगडा तांणी सुसंवाद सादलो. गोंयांतल्या अल्पसंख्याक कल्याण येवजणांचो आढावो घेवपा खातीर आनी लावार्थ्यां कडल्यान थेट अभिप्राय मेळोवपा खातीर हो लावार्थी सुसंवाद आयोजीत केल्लो. ह्या वेळार उलयतना रिजिजू हांणी सांगलें की ग्रावंड रियलिटी आनी लावार्थ्यांच्यो अडचणी समजून घेवपा खातीर तांणी जाणीवपूर्वक ल्हान आनी संवादात्मक सत्राची निवड केल्या. गोंय हें ल्हान राज्य आसून थंय लावार्थी कमी आसले तरी कल्याणकारी येवजणांनी प्रभावी अंमलबजावणी जाल्यार ताचो परिणाम व्हड जावंक शकता, अशें तांणी सांगलें. अल्पसंख्याक कल्याण आनी पायाभूत सुविधा विकासा खातीर मंत्रालयाची फ्लॅगशीप येवजण प्रधानमंत्री जनविकास कार्यक्रमची गोंयांत चड अंमलबजावणी आनी जागरूकताय निर्माण करपा खातीर राज्य सरकारा वांगडा चर्चा करतले, अशें रिजिजू हांणी सांगलें. We have some schemes through my ministry. The flagship program is the PMJVK, Pradhan Mantri Jan Vikas Yojana, which we fund for infrastructure development for the minorities. Wherever the minority population, the Christians, the Muslims, and the other 4 remaining minorities which are notified by the government of India, we fund them for any kind of scheme or any kind of project which is the need of the community there. गोंय हें रेबीज मुक्त राज्य शेगीत दवरपा खातीर शिमेवेल्या म्हालांतल्या सुण्यांचें लसीकरण जातलें. हाचे खातीर मार्च 2029 मेरेन लसीकरण करपी येवजण तयार केल्या. गोवा फावंडेशनाच्या गोरवा चिकित्सा फांट्या वरवीं ही मोहीम सुरू उरतली. 3 वर्सां खातीर 2 कोटी 96 लाख रुपयांची अर्थीक मजत दिवपाची तजवीज आसा. हे विशींची अधिसुचोवणी जारी जाल्या. मालकीच्या आनी रस्तात सुण्यांक लस दिवन वा लस दिवपाची खात्री करप, शिमेवेले गोंयचे म्हाल आनी महाराष्ट्र कर्नाटकाचे शिमेंतल्या म्हालांतल्या सुण्यांक लस दिवपाची तजवीज आसा. मिशन रेबीज मोहीम ट्रस्ट वर्ल्ड वायड वरवीं पशुवैजकी सेवा प्रकल्प पशुवैजकी सेवा गोवा फावंडेशना वतीन चालू उरतली. हॉटेल्स, हॉस्पिटलां, घर निर्माण सोसायटी वा हेर आस्थापनां जी दिसाक 100 किला वयर कोयर तयार करतात तांणी केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या पोर्टलाचेर नोंदणी करप सक्तीचें आसा. नोंदणी केली ना जाल्यार उदकाची वा विजेची जोडणी तोडपाची कारवाय जातली. हे विशींची नोटीस प्रदूषण नियंत्रण मंडळान जारी केल्या. 1 एप्रिलाक लागू जाल्ल्या घन कोयर वेवस्थापन नेम 2026 प्रमाण हे निर्देश दिल्यात. शिवराज्याभिषेक दिसा निमतान सांखळी रवींद्र भवनात आज 26 जून 2026 ते 28 जून ह्या मजगती 3 दिसांच्या कीर्तन महोत्सवाचें आयोजन केलां. नामनेचे कीर्तनकार चारुदत्त आफळे बुवा हांचे कीर्तन दर दिसा सांजवेळा 7 ते 10 वरां मजगती रवींद्र भवनात जातलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत महोत्सवाचें उक्तावण करतले. दक्षिण गोंयांत उदका पुरवण करपी शेळपे सांगे हांगाच्या 100 MLD ताक आशिल्ल्या सळावली उदका
उदक शुद्धीकरण प्रकल्पाचें काम 29 जून दिसा हातांत घेवपाचें आशिल्ल्यान दक्षिण गोंयच्या कांय वाठारांनी 30 जून दिसा उदका पुरवण मर्यादीत आसतली अशें भौशीक बांदकाम खात्यान कळीत केलां. भारतीय हवामान विभागान दर्यादेग कर्नाटक, झारखंड, कोकण आनी गोंय, महाराष्ट्र, तेलंगणा, ओडिशा, उपहिमालयीन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमाच्या कांय वाठारांनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अंदाज दिला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.